पवित्र ज्ञान आराधन करूया.
सोमी जेजू ख्रिस्त ह्या उंडया रुपार आमच्या मदें हजर आसा. आम्हा सर्वांक मोग करसो देव ह्या उंडया रुपार आमच्या मदगात आसा. आम्हा सर्वांक वेंगेन धरसो देव हो, ताज्या मोगान ताज्या कृपेन भरसो देव हो. आम्हा सर्वांचो सडवणदार, आम्हा सर्वां खातीर खुर्साचें मरण स्वीकार केल्लो देव हो. आम्हा सर्वां खातीर मनीस जाल्लो देव हो. ह्या पवित्र वेळार ह्या उंडयाच्या रुपार आमच्या मदगात आसा. केदें व्हरतें बाग आमचें, आनबुडव्यांक दिल्लें तें व्हरतें बाग आनी देणें जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक दिवन आसा. देवाच्या हुजी रावन ताका गितां गावचें, खाम आनबुडव्यांचें. देवाची स्तुती गावचें, खाम आनबुडव्यांचें. देवाची योजना जारी करचें, काम आनबुडव्यांचें. देवाच्या समकार दीस आनी रात आनबुडवे हजर आसात. जेजू क्रिस्त आपणाक ह्या उंडया रुपार हजर जावन आम्हा सर्वांक हेंच बाग तो दिवन आसा. ताका आराधन करूंक, ताका अर्गां दिवंक. केदें व्हरतें बाग हें आमचें. सोम्या देवाक आराधन करचें. आमचो देवान आमच्या मदगात रावचें. आमच्या रसनारान आमच्या सांगात रावचें. आमच्या देवान ह्या उंडया रुपार आमच्या मदगात रावचें. आमच्या जेजू क्रिस्तान ताजी कीर्त, ताजो प्रकाश, ताजो वैभव हांगासर फांकोवचो. केदें व्हरतें बाग आमचें. आमच्या सोम्या मुखार उबें रावन ताका आराधन, ताका अर्गां दिवचें. मोगाच्या भावांनी भयणी, भोव व्हरतो वेळ हो. देवाक आमी सोदून वसासे म्हणून ना, देवूच आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळार ह्या आल्तारीचेर आजच्या ह्या उंडया रुपार आम्हा सर्वांक राखून आसा. आनी ताजो प्रकाश आमच्या ह्या देव मंदिरांत तो फांकोन आसा. ह्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ह्या सोम्याक आमी आराधन करया. ह्या सोम्याक आमी स्तुती दिवया. हात आमचे आमी उसव धरया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. वैभव तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू, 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 वंदन तुका सोम्या जेजू. हरसिलो तूं जावं सोम्या जेजू, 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 हरसिलो तूं जावं सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां दिता जेजू, अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत. अर्गां दिता जेजू, अर्गां दिता जेजू, अर्गां दिता जेजू काळजांत. होगळाप दिता जेजू, होगळाप दिता जेजू, होगळाप दिता जेजू म्हज्या काळजांत. होगळाप दिता जेजू, होगळाप दिता जेजू, होगळाप दिता जेजू काळजांत. सोम्या जेजू.
सौम्या जेजू तू राव सौम्या जेजू तू राव सौम्या जेजू म्हज्या काळजांत तू राव सौम्या जेजू तू राव सौम्या जेजू तू राव सौम्या जेजू काळजांत जय जय म्हणटा हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजांत हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू ह्या पवित्र वेळार सुमे जेजूच्या मुखार आमी आसां ना फावो सुमे जेजूच्या मुखार आमी रावूं आमचे उणेपण आनी आमची पातकां आमचें तोंड आमचे मुखां मळती दमतात मोइसेन देवाक पळयल्लें आनी ताजें तोंड परजळान भरलें पूण लोकांक मोइसेचें तोंड पळोवंक जावंक ना कित्याक तितलो परजळ आसलो आमची पातकां आमची मुखां मळू दमतात देवाक पळोवंक आमकां असाध्य जाता ह्या पवित्र वेळार सुमयाच्या मुखार आमी आसां ह्या पवित्र वेळार जेजूच्या मुखार आमी रावता तेच सुमया लागीं आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आमची पातकां आमी रडया सुमयाच्या मुखार आमी आसां लज येवची गरज ना कित्याक सुमी जेजू सर्व जाणार हे आराधन बऱ्या रितीन करच्या खातीर आमकां आमी नितळ करया आमचें उणेपण देवाक आमी उसारया ताजे बोगसणे आमी मागया पुबलीकान देवाच्या मुखार आयलो देवळाक आयलो आपली तकली सर्त आपले दोळे सरकार जागो उबारूंक तो योग्य न्ही आपले मुखां मळ तो दांपी लागलो सकला पळोवन तो सांगा लागलो सुमया हांवें पातकी म्हजी काकूळ दुखर आनी जेजू सांगता हो पातकी मनीस देवातावन मेसवगेची उतरां घेवन फाटी येता सर्व आमी पातकी आमचें तें उणेपण आसा ह्या पवित्र वेळार आमची पातकां आमी देवा लागीं रडया आमची जबाब सुमया आमकां बक्षी सौम्या आमकां बक्षी सुमया आमकां बक्षी सुमया आमकां बक्षी सुमया आमकां बक्षी सुमया आमकां बक्षी आमी केल्ल्या सर्व पातकांक सुमया आमकां बक्षी तुजो मोग करूंक आमी विसरल्याक सुमया आमकां बक्षी तुका आराधन करूंक आमी सुकुल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी तुका मान दिवंक आमी विसरल्याक सुमया आमकां बक्षी तूं एकलोच देव म्हणून पातयोंक उणें केल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या बाबार्थांत दंडळ्ळ्या वेळाक सुमया आमकां बक्षी तूं आसायगी नांगी म्हळें सवाल विचारल्याक सुमया आमकां बक्षी आमी तुजे वयर दुबाव केल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी तुका सांडून दुसऱ्या देवा थंय दवरल्याक सुमया आमकां बक्षी तूं निजा देवाक सांडून दुसऱ्या देवाक आराधन केल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी तुका निजा देवाक सांडून सैतानाच्या फाटल्यान आमी गेल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी दुसऱ्यांचो मोग करूंक आमी विसरल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या घरच्यांचो मोग करूंक आमी विसरल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या भावांचेर भयणीचेर हागे आमी दवरल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या शेजारच्यांचेर वळखींचेर आमी राग दवरल्याक सुमया आमकां बक्षी शुल्लक कारणाक आमी दुसऱ्या सांगात लढाई केल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी बरो संबंध दुसऱ्या थंय मोडुल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी राग आनी मोसरान आमी भरुल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या बाबांचेर भयणींचेर ल्हान ल्हान विशयांचेर उलयनासतना रावल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी आमच्या मांयक सासू मांयक मांवांक मोग करूंक आमी सुकुल्ल्याक सुमया आमकां बक्षी घरा आयिल्ल्या सुनेक दुबे बरी पळोवंक पळयनातल्याक सुमया आमकां बक्षी घरा आयिल्ल्या
सुनेच्या वयर राग मोसोर आमी केल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी. दुसऱ्यांचे जिवीत आमी कश्टिल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी. दुसऱ्यांक मोग करूंक आमी चुकल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी. जायत्या रितीन आमी चुकल्या, जायत्या रितीन देवाच्या विरोध आमी गेल्या. जावंक पुरो देवाचे 10 उपादेश आमी मोडल्यात. जावंक पुरो आमी एबॉर्शन केलां. त्या ल्हानशा नेणतुल्या बाळाक आमी मारला वा मारूंक आमी आयडिया दिल्या, दुसऱ्यांक कुमो केल्या. पातकांत आसुनी कुमगार आमी सेवला आनी देवाक जेजू क्रिस्ताच्या विरोध परत ओडपाक आमी केला. ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा बाबांनी भयणी. जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा बाबांनी भयणी. आमचे काळीस जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी उक्तें करून दवरया आनी थंय आमचे उणेपण आमकां मेळटलें. थंय आमची पातकां आमकां दिसतलीं. ह्याच सोम्या लागीं आमी मागया. ह्या वेळार सोम्या बगोस आमकां. सोम्या आमची पातकां तुजे सांगाता रावोंक आशेता सोम्या, तुका आराधन करूंक आशेता सोम्या. पूण म्हजी पातकां तुजे तावन म्हाका पयस व्हरतात. सोम्या बरो जावंक आशेता सोम्या. सोम्या म्हजी पातकां बगोस, म्हजी पातकां लॅक करिनाका. सोम्या बरो मनीस जावंक हांव आशेता सोम्या. ह्याच जेजू लागीं आमी मागया. आमची पातकां आमी रडया. अपराध म्हजो दूर काड, नितळ म्हाका कर. इमा सोड धोवो कर. दुखीस्तानी कालत्या काळजाच्या, सोम्या तूं तिरास करिनाय. ओ बाल्योरपणा तुका मानवना, तुका जाय कालतें काळीज. एक निर्मळ काळीज रसून दी, नवोद मोजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकूं दी. सोडवून येतो जावळ दीर्घ. खाकुळट मुझी खर ये देवा, खाकुळटी सो तूं सागो. अपराध म्हजे दूर काड, नितळ म्हाका कर. इमा प्रासड धोवो कर. इमा प्रासड धोवो कर. ह्याच सोम्याच्या मुखार आमी आसा. सोम्याक अर्गां दिवचो वेळ हो. आमच्या जिविताच्या सर्व जिवितांत, सर्व दिसांत आमकां ताणें सांगात दिला. आमची मागणी आयकल्यांत आमच्या खातीर मनीस जाल्लो हो देव. ह्या वेळार आमच्या सोम्या देवाक आमी अर्गां दिवया. आमची जबाब अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आमचो देव तूं जाल्ल्याक, तुका सोम्या जेजू. आमच्या खातीर मनीस तूं जाल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू. कुर्साचें मरण स्विकार केल्ल्याक, तुज्या मरणा निमती आमची सोर पातकां धुवन काडिल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू. आमच्या खातीर तुकाच बली जावन भेटयल्ल्याक, आमचे उणेपण तुवें स्विकार केल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू. आमच्या खातीर तुजी सताची उतरां तुवें दिल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू. सर्व आजापांद्वारे तूं देव म्हणून आमकां कळीत केल्ल्याक, जेजू. तुज्या शिकवणेद्वारे देवाचे राज परगट केल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू. तुजे जिणयेद्वारे देवा बापाची वळख आमकां दिल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्या जेजू.
तुझ्या जिणयेद्वारे सर सता आमकां उगडापे केल्ल्याक हरिका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक देवाची भुरगीं तुवें केल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक सर्गीची दायजी दारां तुवें केल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक तुजी आवय मोरये मायेक आमकां दिल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक पवित्र आत्म बसयल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी भरल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक खातीर ह्या येवकरिस्ताद्वारे हजर जाल्ल्याक हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांचो तूं मोग करताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक कुरपेच्या बेसावांनी भरताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक तुझ्या कुरपेचो शेलो तूं आमकां घालताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू तुझ्या अमोलीक रक्तांत आमचे गायतूंक पुसताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आमी मागलें सर्व आमकां दिताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आमची दुखां तूं पुसताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आमकां सांगात तूं दिताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आमकां बरोवस तूं दिताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांचो इश्ट तूं जालाय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू सात साक्रामेंताद्वारे आमकां तूं पोसताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू साक्रामेंताद्वारे कुरपाची जर आमच्या जिवितांत तूं धाडताय देखून हरिका तुका सुमिया जेसू स्वामी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां खातीर तो देव मनीस जालो आम्हा सर्वां खातीर सर्व कश्ट दूख ताणें सोंसले आम्हा सर्वांचो तो देव राय ह्या सोम्या जेजूक आमी अर्गां दिवया
जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो देव आमी बोब म्हटल्या वेळार आमचो उतर आमचो ताळो तो आयकता आमकां कितें सर्व गरज आसा तें सर्व दिवचो देव ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार आसतना आमच्यो सर्व गरज्यो ह्या वेळार जेजू क्रिस्ता मुखार आमी दवरया आमची जबाब सोम्या आमचेर बेसांव घाल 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 आमच्या कुटुंबाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या आवय बापोयंचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या भुरग्यांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल तांच्या शिकपाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या कामाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमी करच्या निर्धाराचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमी आमच्या सर्व आलोचनाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या सर्व योजनाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमचे सर्व बऱ्या इराद्यांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल बरी भलायकी आमकां दी सोम्या आमचेर बेसांव घाल बरें करून जिवीत जिवोवचें भाग आमकां दी सोम्या आमचेर बेसांव घाल ह्या कॉवेंतांत आसच्या याजकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल ह्या कॉवेंतांत आसच्या सर्व ब्रदर्सांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल हांगासर येवच्या सर्व भक्तिकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल तुजे वयर पातळी दवर येवच्या सर्व लोकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल सर्व क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव भावांनी भयणींचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल सर्व रितींच्या कश्टांनी वळख जाल्ल्या लोकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमचो भावार्थ दंडळ्या वेळार सोम्या आमचेर बेसांव घाल कश्टांक आमी वळख जाल्ल्या वेळार सोम्या आमचेर बेसांव घाल बरवसो आमचो दंडळ्या वेळार सोम्या आमचेर बेसांव घाल तुजेर पातयेणी उणी जाल्ल्या वेळार सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमी करच्या सर्व कामाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमी करच्या सर्व वावराचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या सर्व याजकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या बिसायबाचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल आमच्या दियसिदीचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल सर्व रिलिजियस भावांनी भयणींचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल सर्व सेमिनारिस्टींचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल हांगासर आसच्या सर्व काजारी जोडयांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल ऑनलायनार पळोवन ह्या आराधनार भाग घेवच्या सर्व लोकांचेर सोम्या आमचेर बेसांव घाल ह्या वेळार आमी मागया जर तर आमच्या कुटुंबांत कोणी कश्ट आसा तर आमी कोणा खातीर मागणी बसयल्यान जर तर भायर परगांवांक वचून काम करूंक आमी आशेता पूण थोड्या कारणान निमती विजा आमकां मेळोंक ना थोड्या कारणान निमती सलवणी आसा थोड्या कारणान निमती आमच्या कुडींत बेंबिरांत आसा ह्या वेळार जेजूच्या मुखार आमी दवरया आनी मागया सोमी आमचेर तूं बेसांव घाल सोमी आमी तुजीं परसां आमी तुजीं भुरगीं आमी तुजे सांगाता जिवंक आशेता आमी तुजे सांगाता रावोंक आशेता सोम्या ह्या वेळार सोम्या तुजे बेसांव आमी आशेता तुज्या बेसांवा बिणें कितेंच आमी करूंक साध्य सोमी आमच्या सांगाता तूं राव तूं जाणू से आमचो देव जर तर तूं आमच्या सांगाता आसाय तर कसलीच भिरांत आमकां ना कित्याक तूं आमचो मोग करताय सोम्या ह्या वेळार आमचे गरज्यो आमी दवरया त्याच देवा मुखार प्रत्येक जाण गोवानी बायलां मदें मोगांत कांय फूट आयल्या तर आमच्या भुरग्यांच्या वयर आनी सर्व कारणाक आमी देवाच्या मुखार दवरया ताजे बक्षणे आमी मागया ताजो आदार आनी कृपा आमी ह्या वेळार मागया बेसांव आमचेर घाल जेजू बेसांव आमचेर घाल बेसांव आमचेर घाल जेजू बेसांव आमचेर घाल बेसांव आमचेर जेजू बेसांव आमचेर घाल बेसांव आमचेर
ह्या पवित्र वेळार जेजूच्या मुखार आमी आसा. आमचे इरादे आमची तेसावा आमी जेजूच्या मुखार दवरून आसा. ह्या वेळार आमची पिडा शेडा आमी जेजूच्या मुखार दवरचो वेळ. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्त तावन बरेंपण बरी भलायकी मागचो हो वेळ. आमचो देव जावन आसा बेसावांचो देव. आमचो देव जावन आसा मागलें सोर दिवचो देव. जेजू क्रिस्तान सांगला जर तर तुमकां सस्व बिया तितलो बावर्थ आसा तर रुखाकच तुमी सांगतल्यात हांगा तर उमटून वचून दर्यान तूं पड आनी तो रूख तुमकां आयकतलो. इल्लोसो बावर्थ आसा तर महत् कार्यां करूंक आमकां साध्य आसा. ह्या पवित्र वेळार त्याच बावर्तांत आमी मागया. जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार आमच्या मदगात आसा. आमकां तो आयकता. ह्या वेळार आमी मागया ह्याच जेजू लागीं आमची सर पिडा शिडा आमी ताज्या लागीं दवरया. ह्या वेळार आमी मागया आमच्या सर्व तकलेक संबंध जाली सर्व पिडा शिडा. जावंक पुरो तकलेंत ट्युमर आसा, तकली फोडाफोड आसा, मायग्रेन हेडेक सोसूंक जायना, जावंक पुरो अल्झायमर पिडा शिडा, उगडास उणें जाला, मेमरी लॉस, आमच्या बॉडीचे समतोलन आमी चुकल्या, तकलेचे कॅन्सर वा सर्व रितीची मानसीक पिडा शिडा बरी कन्न न्हीद आमकां पडना. आमच्या दोळ्यांक संबंध जाली पिडा शिडा सारकी दिश्ट ना. तशेंच आमच्या कानाक संबंध जाली पिडा शिडा. आमच्या तोंडाक जावंक पुरो ओरल कॅन्सर, दांतांचे प्रॉब्लेम, हे सर पिडा शिडा ह्या वेळार जेजूच्या मुखार दवरया. आमची कोण सैरीन धैरी कोणी वळखीची आसात ह्या पिडे आसतल्या पिडे शिडेन वळवळून आसा तर तांची नांवां आमी मोतीन दिस काडया आनी जेजू क्रिस्ताक समर्पया. जर तर आसतले पिडे शिडेन आमी वळख जाल्या तर जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया. सोम्या जेजू ह्या वेळार आमी मागता असल्या पिडे शिडेन वळख जाल्ल्या आमच्या भावांनी भयणीक सोम्या जेजू तुजो आदार आनी कृपा आमकां लाभय. प्रत्येक जावन तुजी गुण करची सकत सोम्या ह्या वेळार ह्या तुज्या पवित्र कुमगारांत हांव येवखरिस्तांत उंड्या रुपार तूं हजर आसाय. सोम्या जेजू तुजी सकत वाळोवन दी ह्या वेळार ह्या आमच्या भावांनी भयणीक सोम्या जेजू आपड आनी गुण कर. सोम्या जेजू तांच्या जिवितांत बरेंपण तूं लाभय. असल्या पिडे शिडेन वळवळून आमच्या भावांचेर भयणीचेर सोम्या तुजो आदार आनी कृपा तूं लाभय आनी सर बरेंपण आनी बरी भलायकी तांकां दी म्हणून आमी मागया. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या स्पर्शान गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या ह्या वेळार आमी मागया काळजाच्या पिडेक वळख जाल्ल्या सर्वांक, जावंक पुरो वीक हार्ट आसा, हार्टाचें ऑपरेशन जालां, ब्लड प्रेशराचे प्रॉब्लेम आसा, जायती गुळी हार्टा खातीर आमी घेवन आसा, जावंक पुरो ब्लड थिनर, काळजांत ब्लॉक आसात, वा आमच्या पोपसाक संबंध जाल्ले, लंग्साक संबंध जाल्ली पिडा शिडा, टीबी, आस्थमा वा दुसरे खंयच्याय लंग्साक संबंध जाल्ली पिडा शिडा, वा ब्रेस्ट कॅन्सर, कसल्याच रितीचे कॅन्सर पिडेंत वळख जाल्या तर आमच्या खातीर आमी ह्या वेळार जेजूक समर्पया. आनी तशेंच सर्व
दुसऱ्या पिढेस्तांक आमच्या कुटुंबाच्यांक वळखीच्यांक सैरे देऱ्यांक कोणा खातीर आमी मागता म्हणून बसयला तांकां ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया. सोम्या जेजू ह्या वेळार आमी तुका समर्पिता. असल्या पिढे शिडेन वळवळून आसच्या आमच्या बाबांक आनी भयणीक सोम्या तुजी काकूळ तांच्या वयर घाल. तुज्या अमोलीक रक्तांत सोम्या असले पिढे शिडेतां तांकां गुण कर, तांकां सुडका तूं लाभय सोम्या. सोम्या तूं जावन आसाय पवित्र, तूं जावन आसाय आमचो देव. सर तूं करूंक शकसो. तुज्या एकाच उतरान सगळो संसार तुवें रचलोय सोम्या. ह्या वेळार रचलेल्या पिढे शिडेन वळवळून आसच्या आमच्या बाबांनी भयणीक आनी आमकांच आमी तुका समर्पित हांव सोम्या. सोम्या जेजू आमकां स्विकार कर ह्या वेळार. आमच्या सगळ्या पिढे शिडेन तावन आमकां सोडवण दी. सोम्या तुजो आशिर्वाद आमच्या वयर घाल. सोम्या असल्या सर पिढे शिडेन वळवळच्या आमच्या भावांचेर आमच्या भयणीचेर भलायकेचे देणे तूं तांकां लाभय सोम्या. ह्या पवित्र वेळार आमी समर्पिया सर पिडेस्तां. आमच्या पोटाक समजले सर पिडेस्तां. लिव्हराचे प्रॉब्लेम आसा, पित्तकोशाचे प्रॉब्लेम आसा, जावं पुरो इंटेस्टायनाचे प्रॉब्लेम आसा, ब्लॉक्स आसात, ट्युमर आसात, सिस्ट आसात, जावं पुरो युरिनाचे प्रॉब्लेम आसा, आमकां किडनीचे प्रॉब्लेम्स आसात, किडनीक समज जाल्यार पिडे शिडेंतान वळवळता, जावं पुरो स्त्रियांक समज जाली थोडी पिडा शिडा, PCOD वा सर रितीचे स्त्रियांची पिडा शिडा, दादल्यांक समज जाली पिडा शिडा, भुरग्यांचे देण्या खातीर मागोन आसचे साहित्य जाणां आसा. ह्या वेळार आसलेल्या सर्व लोकांक आमी भेटोवया. आमच्या मदें आसलेल्या पिडे शिडेन वळवळून आसा तर असले सर पिडे शिडाक आमी जेजूक मुखार आमी दवरया. अल्सर जावं दी, गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम जावं दी, असले पिडे शिडेन वळवळून आसच्या आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. सोम्या जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमी मागता. पोटाक समज जाल्यार पिडे शिडेन वळवळून आसच्या आमच्या भावांचेर आनी भयणींचेर सोम्या सोम्या बालायकेचे देणे तांकां तुला बे सोम्या जेजू ह्या वेळार तुजो बेसांव दिवचो तो हात आमच्या भावांचेर आनी भयणीचेर पडोवन दी. सोम्या जेजू तांकां भलायकेचे देणे तूं फावो कर. तुज्या सर बोळांत सोम्या ह्या सर पिड्यांत वळवळच्या आमच्या भावांक आनी भयणीक सोम्या बालायकेचे देणे तुला बय. तांची पिडा शिडा गुण कर सोम्या. सर रितीन तांकां बरेंपण तुला बय सोम्या. तुजो आशिर्वादान तांकां बर म्हणून आमी मागता सोम्या. समर्पित हांव जेजू, समर्पित हांव जेजू, समर्पित हांव तुजे मुखार, समर्पित हांव जेजू, समर्पित हांव जेजू, समर्पित हांव जेजू. समर्पिया. रक्ताच्या पिडे शिडेन वळवळच्या आमच्या भावाक आनी भयणीक हाडांचे प्रॉब्लेम, गांठीचे प्रॉब्लेम असलेल्या पिडे शिडेन जायती वळवळून आसात. सुमार जाणांच्या मतींत बेबिरांत आसा. जावं पुरो जायती कारणां आसूंक पुरो आवयच्या गर्भांत आसतना बेबिरांत तांच्या जिविताक एरिकला. जावं पुरो आवयच्या कुडीक हल्लो जाल्लो, एबॉर्शन करता म्हळ्यार बेबिरांत आसलें तें भुरग्याक रेगलां. जावं पुरो आमच्या जिवितांत थोडी कठीण कराळ गडितां घडल्यान, जावं पुरो सेक्शुअल एब्यूज आसलेल्या गडिताक आमी वळख जाल्या आनी बेबिरांत आमच्या मतींत आसा.
आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्यात, दुसऱ्यांक पळयतना बे, आवाज जाताना बे, एकसुरे रावोंक बे, खंय जाल्यार भायर वचोंक बे, खंयच्या वेळार भियांत सुवळोक जावन आसा समया. ह्या वेळार असल्या पिडे शिडेंत वळवळून आसच्या आमच्या भावाक आनी भयणीक समया आमी तुका समर्पित हांव समया जेजू तांचे हे गाय तूं गुण कर, तांच्या मोतीचे तांच्या भितर आसचे ते गाय तूं गुण कर समया. असल्या आंतरीक गायंत हांव जायते आमचे भावानी भयणी कश्टोन आसात, बेंबिरांत तांच्या काळजांत रिगोवन गेला समया. जेजू असल्या भावानी भयणीक आमी तुका उपसून दिता समया. जेजू तांच्या आंतरीक गाय गुण कर, तांकां सुडका लाभय समया. असले बंदडीत हांव तांकां सुडका लाभय. एक संतोषान समाधानान धैर्यान जिवनचे भाग तूं तांकां फावो कर समया. हांगासर असलेल्या पिडे शिडेन वळवळच्या आमच्या भावांचेर आमच्या भयणीचेर समया भलायकेच्या देण्यानी तांकां तूं बर समया. आपड समया ह्या वेळार आमच्या भावांक आनी भयणीक समया आपड ह्या वेळार. आनी तुजो तो बेसांव दिवचो हात समया आम्हा सर्वांचेर हांगासर आसो, आम्हा सर्वांच्या वयर तूं आसो समया. असले सोर पिडे शिडेंतल्यान आमकां मुक्त कर समया. आमकां आपड आनी गुण कर समया. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, आरी गाय मुझे गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, आरी गाय मुझे गुण कर जेजू. ह्या पवित्र वेळार पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागया. पवित्र आत्मो जावन आसा सक्त, पवित्र आत्मो जावन आसा त्रिंदा दिसो तिसरो मनीस, पवित्र आत्मो जावन आसा आम्हा सर्वांक एकठांय करचो. पवित्र आत्मो आमची जिणी बदलूंक शकचो. ताज्या फळांनी आनीक देवालाक सरयांक आमच्या जिणयेंत बदलावण हाडचो. पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्तान बसयल्लो पवित्र आत्मो तो जावन आसा मदतदार. आनी पवित्र आत्म्याच्या बळांत बरले आपोस्तल जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करूंक लागले. तांच्या जिवितांत बळ आयलें, परकी भाशेन ते उलोवंक लागले. आनी सर्व लोकांक संवसाराच्या छराय कुशींनी वचून जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते प्रगट करूंक लागले. होच पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार केला, पवित्र स्थानांत आमी स्वीकार केला. क्रिस्माच्या वेळा परत आमी पवित्र आत्म्याची मोर आमच्या वयर पडल्या. हर एक साक्रामेंताद्वारे पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी भरता. ह्या वेळार जेजू लागीं मागया एका गिताद्वारे सोमी आमचे ते पवित्र आत्मा बळान भर, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलें जिवीत आमचें जावं दी. पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बळांनी भरलें जिवीत आमचें जावं दी. तुका मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक आशेता तर सोम्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमकां भर, ताच्या सक्तेन आमकां भर म्हणून आमी मागया. आनी पवित्र आत्मा आमच्या वयर परत देवून येवच्या खातीर ताच्या सक्तेन, ताच्या बळान, ताच्या कृपेन हांगासर भरच्या खातीर ह्याच जेजू लागीं आमी मागया. आनी पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा आमचेर देवून ये तूं, आमचेर देवून ये.
जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आम्हा सर्वांक बेसांव दिवंक तयार आसा. सर्व आमी दिमपेर आमी पडोवया. कोणाक जायना तर ताणें थंयच बसचें. ह्या देवडा साक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया आनी जेजूचें बेसांव स्विकार करूंक आमकां आमी तयार करया. प्रार्थोया. हे देवात विचित्र साक्रामेंतां काल कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमचे संगी तू आसय जेजू. तू आसय जेजू. तू आसय जेजू. आमचे संगी आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.